नाव कितें? म्हजें नांव महेश पोद्दार आनी पणजे रावपी मनीस हांव. आनी म्हाका पॅरलायज जाल्लें 4 वर्सां फाटीं पॅरलायज जाल्लें आनी म्हाका कांय उगडास ना. केन्ना केन्ना याद वयतालें आनी हात पांय म्हाजे सारके जाम पडलेले, एक सायडीक जाम जाल्लो. आतां उलोवंकूय येनाशिल्लें न्ही? उलोवंक येयनासलें, हात जाम जाल्ले आनी पांय जाम जाल्ले. हांव गेल्लो हिंगा हलगां गेल्लो पयलीं. आतां एक 4 वर्सां फाटीं हलगां गेल्लो. 2-3 ट्रीप मारले थंयसर. मागीर थंयसरल्यान तें जावना म्हणून हांवें केलें आमचें चिकोडी गेलो. थंय मातशें घडयो भरपूर घडयो हें तें नाका नाका तें गुडये खावनूच पोट भरतालो. डॉक्टर प्रभूची हांवें वॅबसायटार पयलें. आं म्हणलें म्हाका मातशें दिसलें बरें. म्हणल्यार हे तरी जाता म्हणून गॅरंटी म्हाका. डॉक्टर प्रभू हांव डॉक्टर देव मनीस भशेन. तेणें ट्रिटमेंट गुडयो ना कांय ना, बेश्टें इंजेक्शन अक्युपंक्चर आनी बेस्ट ट्रिटमेंट सारकें. आनी केन्ना पळोवंकूच ना हें. आनी पयलीं आतां कितें पयलीं गाडी चलोवंक येयनासलें. तुमी डॉक्टर प्रभू कडेन येयलो तें मागीर आतां पांय सारके आनी हात सारके. आनी बरें गजाल म्हणल्यार म्हाका गाडी चलोवंक येतालें म्हणल्यार तितलें येयनासलें 4 व्हिलर. आतां डॉक्टर प्रभू कडेन येयलां देवाचे हितून. तें म्हणजे बायक घेवन चलयता. फॅमिलीक घेवन बायकीर येता हांव. आतां टोटल नॉर्मल? हय, टोटल नॉर्मल येता वयता. बायकूय चलोवंक येता आनी हें जालें. 10-20 दिसान ऑलमोस्ट टोटल नॉर्मल? ऑलमोस्ट 2 म्हयन्यान आख्खें रिकवर जालां हांव. उलोवंक येयनासलें मेन म्हणल्यार. कोणा कडेन उलयता म्हणल्यार तें म्हाका कडेन जायनासलें. आतां क्लियर जालें उलोवंक. आनी हॅपी आहात? इतलेंच तें तुमी देवाचेर आनी डॉक्टर प्रभूचेर विश्वास दवरा, जातलो गॅरंटी. हांव जालो तो तुमी जातले. बरें, ओके ओके ओके. हॅपी आहा न्ही? हॅपी, फूल हॅपी. कितें सांगपाचें? कित्याक लोकांक पॅरालिसीस जालें की लोकांक हांव करून येता आनी हांव एडवायस दिता कितें खंयच वचनाका, बेश्टे पयशे वेस्ट. डायरेक्ट या तुमी डॉक्टर प्रभू पर्वरी तेंचे क्लिनिकाक. थंय यो आनी विनात सारकें सुशेगाद आनी बरे गॅरंटी दवरा.